आणि ती अधिकाऱ्यांना दोन घेऊया एक 83 पेज 80 सर्वेसला मुखारी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भावा भयणानो, आयज आखे गोंय प्रांतभर भौशीक वावऱ्यांच्या खात्याची भावा भयणां PWD आमी आमच्या आस्कार्या बागीवंत कायतानाची परब दिनवाशी काळजांत संबोरूंक एकठांय जाल्या आनी ह्या मिसांत आमी विशय नियाळटल्या. आमच्या वावरांतल्यान शिव वर्तमान परगटून बरें पीक दिवया. आयचें पयलें वाचप बागीवंत पावलू अशें म्हणटा. जीं कोण थोडें वोंबतात तीं थोडें लुंवतात आनी जीं कोण चड वोंबतात तीं चड लुंवतात. असलेंच वोंपयाचें मन दवरून आमचो आस्कारी बागीवंत कायतान आपलें म्हत्वाची जिवीत भावार्थान जियेलो. पिडेस्तांची आनी ओदीक गरजेवंतांची सेवा चाकरी करून तशेंच पवित्र सोबेंत नवेपण हाडून ताणें शिव वर्तमानाची परगटणी केली. जसो गंवाचो कणो जमनीन मरून जायतें पीक दिता तेच परी बागीवंत कायतानान केलें. हेच दिशेंत आमी बागीवंत कायतानाची देख घेवन आमचेशी आपली सेवा घेवंक येतोल्यांच्या जिवितांत बरेंपण हाडूंक तांच्यो वडचण्यो सुटाव्यो करूंक अशें आमच्या वावरांतल्यान शिव वर्तमान परगटून
समाजांत बरें पीक हाडूंक आमकां जोण एकल्याक ह्या मिसांत देवाची कृपा मागुया. प्रितीच्या भावा भयणीनो, कुशालकायेच्या उमाळ्यांनी भरून आयज आख्खें गोंय प्रांतभर भौशीक वावराच्या खात्याची भावा भयणां PWD ह्या देव मंदिरांत तुमच्या आस्कार्या बागिवून कायतनाची परब समारंभूंक हांगा एकठांय जाल्या आनी आयचे समारंभणेक हो विशय विंचून काडला. आमच्या वावरांतल्यान शुभ वर्तमान परगटून बरें पीक दिवया. वावर आमकां देवाचें देणें आनी ह्या वावरा वरवीं आमी देवाक मोहिमा दिवंक गरज. बागेवन कायतानान आपले जिवितांत सेवे चाकरींतल्यान दुसऱ्यांची मोगान आनी हुस्क्यान ल्हानविकायेन सेवा केली. आमच्या वावराच्या जाग्यार केन्ना केन्ना घोडे आमी सेवेची मनशां घोडे जावंक ना. ह्या आनी दुसऱ्या पातकांची दूख धरून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसोणें मागुया. आनी देवाचे काकलुटी कुलो मारून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांगवार बरी सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूट करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं.
प्रार्थनुया. सोर पदवेदार आनी सोर्व मोगाळ बापा, बागिवून कायताना तुज्या यात्निकाक सुरवेच्या क्रिस्ती भावार्थ्यांची जिविताची चाल दवरूंक तुवें कृपा दिली. ताचे देखीन आनी विणवणेन आमचे जिणेंत तुजेर तीर विस्वास दिवंक आनी सोदां आनी सोर वस्तूंनी तुज्याच राज्याचे आशेन वावरूंक आमकांय तुजो आदार दी. आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. बागयोन पावलून कुरीतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें, जो थोडें वमता तो थोडें लुंवता आनी जो चड वमता तो चड लुंवता. आपणें दिवंक थारायलां तें जोण एकल्यान दिवचें. तोंड वांकडें करून वो दिवचें सुटोना म्हूण न्हय, कित्याक जो आस्त्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता. तो तुमकां सगलीं देणी उपोट दिवंक देवाक तांक आसा. तुमकां अशें सदांच फावो तितलें मेळ्ळें म्हणटूच दोयाड कोरन्यो करूंक तुमकां ओगणें कितेंय आसतलें, कित्याक अशें बरयलोलें आसा, भरपूर ताणें वांटलें आनी दुर्बोडांक दिलें, ताचें प्रमाणीकपण सासणांक तोखता. जो वंप्यांक बी आनी ताका पोसूंक खाण जेवण दिता तो तुमकांय बी दितलो आनी तुमच्या प्रमाणीकपणाचें फळ वाडयतलो. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक जबाब दिवंक घेवया. आज पेज 179 जेजू भाशेन. Amen.
उद्गाराचो क्लिपी रावया. सोमी म्हणटा म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका आसतलो जिविताचो उजवाड. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. जुवांवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या सिसांक म्हळें, हांव तुमकां सोत सांगतां, गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरो ना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरोत जाल्यार जाय तें पीक दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव इबाड करता, आनी जो कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो दुयेस करता तो आपलो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा. कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय, आनी जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. कोणूय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. प्रितीच्या भावा भयणीनो, एका दिसाक जेन्ना मादर तेरेसा गरीब दुबळ्यांची सेवा करताली, तरेकवार पिडांक सांपडलेल्या मनशांक ती आपल्या हातान तांकां तांचे गाय पुसता, तांची बरे भाशेन सेवा करता. तेन्ना एक पत्रकार येवन मादर तेरेसा लागीं अशें विचारता, तूं आख्खे दिसभर असल्या गरीब दुबळ्यांची सेवा करता जाल्यार तुका हें बळ खंयचें मेवता? तुका कसलेच इनाम कांय मेवनात. तूं कसलेच कारणाक लागून पासून हें असलें काम करिना जाल्यार दिसभर असली सेवा करूंक तुका खंयचें बळ येता आनी कित्याक लागून तूं करताय? आनी तेन्ना मादर तेरेसा ओगीच रावली आनी ताका उपरांत असो जबाब दिलो, हांव जावन आसा एका गोवाच्या कोणया भाशेन जो जमनीर पडून मरता आनी मेल्या उपरांत सुबामपणी पीक दितात ते असले. हांव जावन आसा एक गोवाचो कोणया भाशेन म्हाका कोणी कसलेच इनाम मेळना जायत. हांव जें कितें करतां, म्हजी सेवा जी हांव करतां ती म्हज्या सोम्याक जेजू क्रिस्ता लागून हांव करतां. कित्याक जेन्ना हांव गरीब दुबळ्यांची सेवा करतां तेन्ना असल्या मनशां सोवें तांचे भितर हांव जेजूक पडयतां. आनी तेन्ना हो पत्रकार मादर तेरेसा लागीं आनी एक प्रश्न विचारता, जाल्यार तूं म्हाका सांगशी सिस्टर, जीं कोण आपल्याचीच वाद्याचीं आसात, जीं कोण अनउपकारी आसात, तुवें घोडये सेवा केल्ली आसतली, पूण जीं कोण अनउपकारी आसात असल्या मनशाचें कितें? आनी तेन्ना मादर तेरेसा म्हणूंक लागली, असल्या मनशांक म्हज्या मोगाची चड गरज आसा. असलीं मनशां भितरल्यान जाय तीं कश्टवतात आनी असल्या मनशांनी म्हजे भितर जेजूक पळोवंक जाय. आनी बाबा भयणीनो, मादर तेरेसा अशें सांगता, जितल्या मनशांक ती भेटता तितल्या मनशांच्या जिवितांत भितर ती जेजूक पळयताली आनी दुसरी तिचे भितर जेजूक पळयताली. आनी त्या पासत जेन्ना ती कसलोय वावर करताली ती आपूण जेजू पासत करता म्हूण सांगताली. कोणाचे जरी तर गाय पुसताली जाल्यार हांव जेजूचे गाय पुसता अशें ती समजताली. कोडकारांची ती गाय पुसून तांचे ते गाय बांदताली आनी अशें समजताली की हांव जेजूचे गाय बांदतां. कित्याक जी कसली सेवा जावं ल्हान
जावं व्हड हांव म्हज्या मोगान करतां दुसऱ्या पासत ती वस्त ओ ती सेवा हांव जेजू पासत करतां. बाबा भयणीनो, आयज तुमी हांगासर सगळीं एकठांय जाल्या न्हूच आमच्या क्रिस्तांव धर्माची पूण दुसऱ्याय धर्माची, आनी तुमकां पळोवन आमी खुशाल, कित्याक तुमच्या आस्कार्याची बागेवन कायतानाची परब समोरुमूंक तुमी हांगासर आयल्यात. आनी बाबा भयणीनो, हो बागेवंत कायतान जावन आसा एक व्हडले फामिलीचो, ताच्यान जाय जाल्यार एक मौजेचें जिवीत सारूंक जातालें, पूण तो एक ल्हानवीक जाता कालतो आनी आपल्या सेवेत साकरेंतल्यान तो गरीब दुबळ्यांची सेवा करता. आपल्या लागीं आसलें तितलें विकून गरीब दुबळ्यां पासत एक हॉस्पिटल बांदता. आपल्या पासत न्हय पूण दुसऱ्या पासत तो जाय तें करूंक वावुरता. आनी गरीब दुबळ्यां पासत एक नॉन प्रॉफीट बँक, चॅरिटेबल नॉन प्रॉफीट बँक एके भाशेन तो गरीब दुबळ्यां पासत तो हें उक्तें करता. बाबा भयणीनो, ताणें आपल्या जिवितांत सुबामपणी पीक दिलें. आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता, जो कोण थोडें लुंवता थोडें वोमतलो, जो कोण थोडें वोमता थोडें लुंवतलो, आनी जो कोण चड वोमता तो चड लुंवता तो चड वोमतलो. बाबा भयणीनो, ह्या पासत जोण एकल्यान खुशे मनान आनी उदार काळजान दुसऱ्याक बरें करूंक जाय. असल्या मनशांक देव मोगान लेखता, आनी असल्या मनशांक देव ताच्या जिवितान आनी न्हयच ताच्या आख्या जिवितान पूण ताच्या कुटुंबाक साबार देण्यांनी बोदता. बाबा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, गोवाचो कोणो जमनीर पडोवन मरो ना जाल्यार ताच्यान पीक दिवंक जायना. जिवितान मरण आसा आनी मरणाक जिवितूय आसा. बाबा भयणीनो, जो कोणो मरो ना जाल्यार ताका आनी जायते कोणे जावचे नात. तेच भाशेन आमी आमकांच पाठ करून आमी दुसऱ्यांची उदारपणी सेवा करता तेन्ना, म्हजें चिंती नासतना हांव दुसऱ्यांक उदारपणी दिता तेन्ना म्हाका देव एके भाशेन बेसांवांनी बोदता, म्हजें आख्खें जिवीत बेसांवांनी बोदतलो. आनी हेंच बागेवन कायतानान आपल्या जिवितांतल्यान केलें. ताणें आपल्या पासत कांयच करूंक ना, पूण ताणें जेजू पासत केलें. आपली सेवा चाकरी जेजूच्या मोगा पासत ताणें केली. बाबा भयणीनो, आयज एके भाशेन आमी दुपेट समोरमण्यो समोरमता. आयज तुमी तुमच्या आस्काऱ्या बागेवन कायतानाची परब समोरमता जाल्यार आयज पवित्र सभा बागेवन लॉरेन्साची परब समोरमता. आनी आमी जाणो, बागेवन लॉरेन्साची विशीं घोडे आमी वाचलां आसतलें, आमी घोडे आयकलां आसतलें. बागेवंत लॉरेन्स हो राजा वालेरियन ताका सांगता 3 दीस दिता. ह्या 3 दिसां मदें जी आख्खी पवित्र सभेची जी गिरेस्तकाय आसा ती तुवें हाडून हांगासर दवरूंक जाय. आनी तेन्ना एके भाशेन बागेवंत लॉरेन्स जाणा पाप साहेब सिक्स्तूस दुसऱ्याक ते जिवेशी मारतात. आनी उपरांत घोडे बागेवंत लॉरेन्सा घोडे गोमलें आसतलें, म्हाकाय घोडे ते जिवेशी मारतले. आनी हें जाणा जावन त्यो इगोर्जेची फिरगोजेची आख्खी गिरेस्तकाय जी आशिल्ली तो गोरिबांक दिता, गोरिबांक वांडटा. आनी 3 दीस जाले उपरांत सगळ्या गोरिबांक, तरेकवार पिड्यांक, सांपडलेल्या मनशांक, कोडकारांक तो एकठांय करता. आनी थंयसर ती जमा जालेली आसतना राजा येता आनी ताचे लागीं विचारता, खंय आसा म्हजी गिरेस्तकाय? आनी तेन्ना बागेवंत लॉरेन्स सांगता, ही जावन आसा गिरेस्तकाय. द ट्रेजर ऑफ द चर्च ही जावन आसा गिरेस्त. आनी ते रागान बरोवन आमी जाणो कसलें मरण बागेवंत लॉरेन्साक फावो जाता. ते तव्याचेर ताका भाजतात आनी असलें मरण ताका फावो जाता. बाबा भयणीनो, आमी आमकांच जरी तरी पाठ करिनात जाल्यार, आमी आमकांच उणें करून दुसऱ्यांची सेवा करिनात जाल्यार बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांत जायतें उणेंपण आसतलें. पूण जरी तर आमच्या जिवितांतल्यान आमी दुसऱ्यांची सेवा चाकरी केली जाल्यार, जावं म्हजो वावर घोडे धाकटुलो जावं ओ व्हड जावं, मोगान हांव दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करतां तेन्ना देव म्हाका साबार बेसांवांनी बोदता. आनी बाबा भयणीनो, आमच्या वावराच्या वेळार शुभ वर्तमान परगटूंक आयचो सेवादोर आमकां उलो कोता. हेंचो विशय सोबीत विशय हो जाल्यार आमच्या वावरा वेळार
आमी अशूभ वर्तमान कशें परगट करूंक जाता घोडे आमच्यांनी दुसऱ्यांचें दूख घोडे समजूंक जाता तुजे बराबर जे ऑफिसान वावर कोत्ता तांचें दूख घोडे एकामेकाक आमी समजूंक दुसऱ्या सवें मोगान लेखूंक आनी बाबा भयणीनो आमच्या वावरांतल्यान आमच्यांनी जेजूक परगट करूंक जाता मोगान आमचो वावर करूंक आनी वावराच्या जाग्यार घोडे आमी वेळार घोडे पावना जायत साबार कारणाक लागून वेळार आमी पावून एके भाशेन आमी जेजूक गवाय दिवंक जाता आमी म्हाका घोडे कोण पडत ना पडत म्हजो वावर जो हांव करपाचो आसा तो हांव मोगान आनी हुस्क्यान बरोवन कोत्ता कित्याक तो म्हजो वावर तो हो वावर देवाचें देणें आनी हे वावरा उदेशी आमी देवाक मोहिमा दिवंक जाय आनी त्या पासत आमच्या वावरा वेळार मोगान आनी हुस्क्यान बरोवन दुसऱ्यांची आमी मोगान सेवा करूंक जाय आनी हे भाशेन जेन्ना आमी दुसऱ्याच्या सुखान दुखान जेन्ना वांटो घेता दुसऱ्याच्या मोगान आमी एकामेकाक लेखता एक आस्तें तोंड कोणूय तुजे लागीं सेवा मागोवंक येयले जाल्यार न्हूच वांकडे तोंड करून पूण आस्तें तोंडान जेन्ना आमी सेवा दिता तेन्ना आमच्या जिवितांत कितलीं बेसां उत्पन्न जातलीं ती आमी पळयतले तर आयज आमी बागयोंत कायतानाची परब समोरमतना एक ल्हानवीक कालतो सेवीत साकरेचो गवंडी तो जालो तेच भाशेन आमच्या जिवितांत सदांच ल्हानवीकपणाची मनशां जावंक आनी सेवीत साकरी मनान आमी दुसऱ्यांची मोगान आनी आपुरबायेन सेवा करूंक ह्या मिसांत आमकां बळ आनी कृपा मागुया उबी रावया ह्या वेळार काय आमची मागणी आमी बापा मुखार दवरुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले आपोवण्याची जबाबदारी वळखून आपले नीज सेवेंतल्यान शुभ वर्तमानाची परगटणी करून भावार्थांत बागयोंत कायताना भाशेन पवित्र सोबेन नवसोन्नी हाडूंक तांकां देवाची कृपा मागुया आमचे गोंयचे राजकीय फुडाऱ्यांनी तशेंच PWD खात्याच्या मुखेल्यांनी गोंयचे नागरिकेचे सगळे तरेचे प्रश्न हुशारकायेन आनी बरें मनान सुटावे करूंक तांकां देवाचो उजवाड मागुया जशें बागयोंत कायतानान चड वंपून चड पवित्र सोबेन शिव वर्तमानाची पीक हाडली तशेंच आमी मोगान आनी जबाबदारेन समाजाची प्रश्न आनी वेगवेगळे तरेन कश्टांतल्या भाव भयणीच्यो आडकुल्यो पयस करूंक आमकां बापाचो उजवाड मागुया आपली फावो ती सेवा दिवन आमची PWDची भावां भयण्या आनी तशेंच आदले अधिकारी रिटायर जाल्ल्यात तांकां आमी बरी भलायकी फावो जावंक आनी तांणी आपले रिटायरमेंट जिवितांत शुभ वर्तमानाची तत्वां शिपडावंक तांकां बापाची कृपा मागुया जायतीं आमची PWD भावां भयण्या सेवा दिता आसतना आनी रिटायर्ड जावन मरून गेल्ल्यान तांच्या बऱ्या वावराचो इनाम तांकां स्वर्गीय राज्यांत फावो करूंक देवा लागीं मागुया
भोव मोगाळ बापा, आमच्या काळजांतली आनी मनांतली कांय मागणी आमी तुज्या पांयाशी दवरल्यान तितून स्विकार कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. वावराची हातयारां. टूल्स, बॉक्स फाइल, बुक्स, मेजरिंग टेप, पेन. आपणे दिवंक थारायलां तें सोण एकल्यान दिवचें. तोंड वांकडें करून वो दिवचें सुटोना म्हूण न्हय, कित्याक जी कोण हांसत्या तोंडान दितात ताचो देव मोग करता. अशें भाग्यवन पावलू आयच्या पयल्या वाचपांत कोरीतकारांक बरोवन म्हणटात. हेच परी आमी आमच्या वावरांतल्यान करतात आनी करूंक गरज आसा. अशें आमी आमच्या कुटुंबाच्या उदरपसण आनी आमच्या समाजाचें बरेंपण करता. हें आमकां वावराचें देणें PWD खात्यान वावरूंक दिलेल्या पासत देवाक आमी आर्गां दिवया आनी ह्या फुडें हांसत्या तोंडान आमच्या नागरिकांचे प्रोश्ट सदोलायेन सुटोवंक ह्यो कुणां आमकां परत उगडास करतात. तेच परी वरसभर केल्ल्या आमच्या वावराचो हिशोब ह्यो कुणां आमकां उगडास करतात. त्यो दिनवाशी मोनान बापाक भेटोवया. उंडो आनी सोरो. उंडो आनी सोरो सृश्टींतल्यान उत्पन्न जाता आनी होच उंडो सोरो मनशाच्या वावराचो फूल. तो परत मिसांत बापाक भेटोवन जेजूच्या मासा रोगतान बदलूंक आनी आमचें आत्मीक पोसण जावंक पवीत आल्तरार हाडटा. जशें जेजून म्हणलां, गोवाचो कोणो सोमनीर मेल्यार जायतें पीक दिता. तेच परी आमच्या वावरांतल्यान दुसऱ्यांक खातीर आमकांच मोडून दिवंक हो उंडो सोरो जेजूच्या मासा रोगतान बदलून आमकां गोठाय जावंक तो पवीत करूंक बापाक भेटोवया. दाना तयारी वेळा तांकीत घेऊया. C13, page 33, दाना सोहळा. Shall God be so many
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण म्हाकात. सोर पदवेदार आनी भोव वर्त्या देवा, तुज्या भागिवंताच्या उगडासाक हो योद समोरून तुजें तोरपण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सोरपटून तुका उलो मारता. आमच्या गवळ्या काल तुज्या मोगांत जिवन सासणाची सोडवण चडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सोर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सोर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळ्यान सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. कायतान तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समोरुंबूंक तुजे सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावो जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धोरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरून तोरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवीत, तूंच सगल्या पवितपणाची सोर. तुज्या पवीत आत्म्यांक धाडून ही देणी पवीत कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर मुची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो कोटपोर गोटुया. आमी तुजे मोरो
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काळज तुका समोर पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागियोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणांची काकलूट कर. तांकां आनी तुजी इश्टागोतीत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. केरीत भाशेन आयच्या दिसा जी आपलो जल्म दीस संबरमता, काजाराचें ओरोस संबरमता, जी हॉस्पिटलांनी तरेकवार पिडेक लागून कोश्टवतात, ह्या आमच्या भावा भयणां पासत आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माय सांगाती भागिवून धर्म दुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळटीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दोतांक पळय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक कुशलकायेन आनी आस्ते तोंडान जेजूची शांती दिया. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण ज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटा.
जेजुकाच्या खालचं शिवताना गीत घेऊया. B12 पेज 53 येतो येतो. या वेळार आमचें मन शांत करुया. आमचो प्रभू जेजू आमच्या काळजांत आयलोलो आसा. जितलेय फावट तो आमच्या काळजांत येता
तितलेय पावट तो आमचें जिवीत नवेपणान भरून काडटा. ओदीक आनी ओदीक आमच्या वावरांतल्यान शुभ वर्तमानांची तत्वां शिंपडावंक आनी आमच्या नागरिकांक सोवें दयाळ जावंक आनी हांसत्या तोंडान आमची सेवा दिवंक तोच जेजू आमकां नवें बळ आनी उत्तेजन दिता. जितलेय पावट आमी उदारपणान आनी काळजाचे कुशालकायेन आमची सेवा आमच्या नागरिकांक दिता, तितलेय पावट तो आमचें जिवीत ओदीक गिरेस्त करीत रावता. बरे भलायकेन तो आमकां सांबाळटा. हेच मनान दवरून सगल्या काळजान जावन आमच्या मोगाळ जेजूक आर्गां दिवया. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा, तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्या. बागिमोन कायतनाची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भोक्तीन करूंक आनी मोगान आनी सुडसुडायेन आमच्या भावा भयणाच्या गोरजांक पावूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. प्रितीच्या भावा भयणीनो, म्हज्या पादविगाराच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान हांव तुमकां बागियोन कायतनाची परबो पावूंक येता. बरे भाशेन तुमी ह्या मिसांत भाग घेतलो, सेवा धर्म तुमी तयार केलो आनी तुमच्या मधूर ताळयांनी तुमी ह्या सेवा धर्माक
ओदीक सुवाद हाडलो. बाबा भयणीनो, आयज आमी तुमच्या आस्काऱ्या बागेंत कायतानाची परब समोरमतना तुमी जायतो वावर कोत्तात, बरो वावर तुमी कोत्तात. असोच तुमचो वावर नेट्टान फुडें व्हरूंक आनी तुमच्या वावरांतल्यान जेजूक तुमी शुभ जेजूकचे गोवाय जावं आनी शुभ वर्तमान परगटूंक आमी तुमचे लागीं मागता. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. तुमच्या वावरांतल्यान शुभ वर्तमान परगटूंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.